बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोल आणि पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो। मोगाच्या भयणी बाबानो, आयज सावूद सायबिणीच्या नोवेनाचो नवो दीस। आयच्या सेवा धर्माचो विशय मारिया आमकां सदांच देवाची कोशी करूंक आपयता। आंकवार मारेन आपल्या जिवितान सदांच देवाची कुशी केली, तेच परी आमी आमच्या जिवितान देवाची कुशी करूंक आमकां आपयल्या। आमच्या कुटुंबांनी मारियेची भक्ती आमी करूंक तिचे कृपेचे जिविताचो स्वाद आमच्या जिवितान आमी घेवंक आमकां आपयल्या। आयच्या दिसा मारिया भाशेन आमी देवाची कृपेन भरलोली जावंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान मागुया। मारिया आमकां जावन आसा एक पुरावो, जी कोण देवाक जाय तशें देवाचे कुशे परमणे जी येतात ती देवाच्या संबंदान सोयरी गतीन ह्या संवसारांत जी येतात, आनी असल्या संबंदाचो फळ कसो मारिया पावला तसल्या सुर्गीच्या वैभवाक मोहिमेक पावतात। हाचेच खातीर मारियान देवाची कुशी केली, तशें आमी आमची आमच्या देवाची खुशी ताची येवजण आसा त्या प्रमाणे आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जिवंक गरज। देवाचो संबंद ह्या संवसाराच्या पयणा वेळार अखंड मजबूत आमचो राखूंक आनी ताचो फळ कसो सर्गीच्या वैभवाक आमी पावूंक सदांच देवाची खुशी मारियेचे देखीन भाग्यवंताचे देखीन आनी सगळ्यांत अदीक जेजूचे देखीन आमी करूंक बापाक मानतात तेंच आमच्या जिवितांत आमी जिवीत जिवंक उतरांनी कोरण्यांनी आनी चालीन ह्या मिसांत आमकां ताचो आदार आनी बळ मागुया। आनी जायते फावटी ताचे खुशे आड गेल्या, देव सांगता ताचे आड वचप म्हटल्यार पातोक आनी कितलींच पातकां आमच्या जिवितांत आमी आदारल्यात।
कितले पावटी देवाचे कुशेचेर आड गेले, हांव कितले पावटी देवाची येवचोण आमी आमच्या जिविताक ओगडायल्या ताची दूख धरुया. आनी त्याच देवा लागीं, बोक्सोण्याच्या देवा लागीं आमकां बोक्सोणें मागुया. हांव पत्की सोरपुदेदार देवा, आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तणान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागीवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भोगता. आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं, आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. आयच्या ह्या नवेनाच्या मिसाची मांडावळ करतात बाटये बेंकल्या वाडो आज्ञे बाळ्ळी. ह्या वाड्यांतलीं भाव भयणां तर तांचे खातीर खेरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया, प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी आत्म्यांची भलायकी दी, आनी बागीवन नित्य आंकवार मारयेचे विणवणेन आनी देखीन ह्या जिणेच्या दुखांतलीं आमकां सोडय. आनी सासणाचो संतोश भोगूंक तुजीच खुशी पाळून जियोंक आमकां ह्या संवसारांत शिकय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता. सासणाच्या सासणांक आमेन. हे ब्रेवांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आनीकूय हांवें सांगची गरज आसा. जिडियोनांची, बाराकाची, सॅमसनांची, जेफ्ताची, दाविदाची, सामुएलाची आनी प्रवाद्यांची नांवां प्रवाद्याची हांव खबर करूंक लागल्यार म्हाका वेळ आसचो ना. बावार्ता वरवीं तांणी राष्ट्रां जिकून घेतली, नीज तापली, बासायलोले तें तांकां मेळ्ळें, तांणी शिवाची तोंडां दामपली, उज्याची आगटी पालयली, पाजलोले तोरसारींतले ते वाटवले, ते ओस्कोत आसले पूण गोट जाले, झुजान बोलिश जाले आनी पोरक्या फौजांक तांणी पेल्यान शेवटिल्यो. बायलांक गोव मेलेयांतले जिवन जावन परते मेळ्ळे. थोडीं जाणां अदीक बऱ्या जिविताक पुनर्जिवन जावचे खातीर आपली सुटका करूंक दिनासतना
कोष्टक भोगूंक तयार जाली। थोड्यांनी मुस्कोऱ्यो आनी मार सोंसलो आनी दुसऱ्यांनी कोडे सांखळी आनी बोंडकोण भोगल्यो। तांकां फातरायली, तांकां चिरली, तांकां तोरसादीन मारली। शेळ्यांची आनी बोकड्यांचे चाम घालून तांकां हांगा थंय भोंवडायली। तांकां संवसार पुरतो नासलो, ती अरण्यांत आनी दोंगराचेर पळून भोंवताली। भुंयेरांनी आनी जमनीच्या दोळींनी जियेली। हें सगळ्यांनी बावार्थाक वीर भोक्तांची साक्षी दिली। तरी आसतना देवान बासयलोलें तें तांकां मेळ्ळें ना। आमचे खातीर देवान अदीक वर्ती येवजण थारायलोली आसा आनी ती सोगलीं फकत आमचे बरोबर सपूर्णायेक पावलोली ताका जाय। देवाचें उतर हें। देवाचें व्हड उपकार। हे देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो जबाब हे बरी। सर्वेस्वराचेर विस्वास ठेवतल्यान तुमची काळीज गोड तोरात। परतून म्हणुया, सर्वेस्वराचेर विस्वास ठेवतल्यान तुमची काळीज गोड तोरात। तुजी भोक्ती करतल्यांक तुवें निर्मिलें, तुका शेरणां येतल्यांक तुवें फावो केलें। केदें व्हडलें तुजें बोळेपण सर्वेस्वरा, सगळ्या मनशाचे दोळ्यां मुखार। सबाब, सर्वेस्वराचेर विस्वास ठेवतल्यान तुमचें काळीज गोट दवरात। मुनीस लोचांडांक मांडटा तेन्ना तुजे गोपान तुका लिपून आसरो दिताय। जिबो वाद विवाद करता तेन्ना तुज्या तोंबून तांकां राखून दवरताय। सबाब, सर्वेस्वराचेर विस्वास ठेवतल्यान तुमचें काळीज गोट दवरात। गोट दुर्गाच्या शारान ताणें आपलें मोगाचें विजमितां म्हजे खातीर करून दाखयली, देखून हांव सर्वेस्वराक वाकांटा। सबाब, सर्वेस्वराचेर विस्वास ठेवतल्यान तुमचें काळीज गोट दवरात। आकांताच्या वेळार हांवें म्हणलें, हांव सारकोच तुजे नोदरे भायर पडलो, पूण आदार मागून तुका उलो मारतनाच म्हजी विनोती तुवें आयकून घेतली। सबाब, सर्वेस्वराचेर विस्वास ठेवतल्यान तुमचें काळीज गोट दवरात। तुमी सोगलीं देवाची भोक्ती करतल्यान सर्वेस्वराचो मोग करात। आपले विस्वासी भोक्ता तो राखता, पूण गर्व दवरतल्यांक गौरवान बोल्लोल्यांक सर्वेस्पोर कठिनायेन फारीक करता। जबाब, सर्वेस्वराचेर विस्वास ठेवतल्यान तुमचें काळीज गोट दवरात। उदकाराक सगळीं उबी रावया। एक व्हड प्रवादी आमची मोने उपजलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो। सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसू। मातेवा परमणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान।
जेजू लोका कोडे उलोयता आसतानाच ताची आवोय आनी भाव भोयण पावून सोरली आनी भायर उबी रावून ताचे कोडेन उलोवंक सोदताली. पूण आपणाक ती खबर दितल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन ताणें म्हटलें, हीं आसात म्हजी आवय म्हजी भाव भयण. कोणूय स्वर्गा रस्त्या म्हज्या बापाची खुशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्त महान हे मगळ भावा भयणीनो, आधुनीक काळार आमच्या घरांनी आमचें जिवीत सोंपें जावचे खातीर आमी वेगवेगळीं यंत्रां गॅजट्स वापरतां, जावं मागीर तीं मोटरां ओ इलेक्ट्रॉनीक ओ इलेक्ट्रिकल वस्तू ओ हेर दुसऱ्यो कसल्योय वस्तू. ह्यो वस्तू जावं मोटरां वो इलेक्ट्रॉनीक गॅजट, आमचे मोबायल, आमच्यो टिवी, आमचे लॅपटॉप, कंप्युटर्स आनी जायत्यो ज्यो वस्तू आमी घरान वापरतां, त्यो कोणे तरी घडल्यात. देर इज अ मेकर प्रोड्युसर ऑफ दीस थिंग्स. आनी घडून त्यो आमी वापरूंक आमचे आमचे कडेन जेन्ना तो येतात तेन्ना जावं मोटरां सांगाता वो ह्या इलेक्ट्रॉनीक गॅजट्स आसात तांचे सांगाता, ओनर्स मॅन्युअल म्हूण एक इंस्ट्रक्शनल बूक येता, एक बुकलेट येता. गाडी घेता तांचे लागीं व्हडलो बूक आसता बरो दाट. मोबायलांत घेतलो जाल्यार वो आनी कसलो इलेक्ट्रॉनीक वस्तू घेतलो जाल्यार बूक येता मॅन्युअल, ओनर्स मॅन्युअल म्हूण. वो पी डी एफ फायल मेळता जी आमी कंप्युटराचे सावन डावन करूंक जाय, डावनलोड करूंक जाय आनी वाचूंक जाय. ह्या ओनर्स मॅन्युअलान कितें बरयल्लें आसा, जो कोण ही गाडी वो ही लायट इलेक्ट्रॉनीक वस्त वापरतलो ती बरे भाशेन वापरचे खातीर कितें, कशी ती वापरची, कशी ती सर्वीस करची, कितें त्या वस्तूक गरजेचें, कितें कितें ताका लागता ना, तें सगळें थंयसर बरयल्लें आसता ऑन द ओनर्स मॅन्युअल. आनी जेन्ना वापरतलो जो धोनी जाता ह्या वस्तूचो, बरे भाशेन हें वाचून त्या प्रमाणे त्या वस्तूचो वापर करता, जावं गाडयेचो वो एनी इलेक्ट्रॉनीक गॅजट्स, तें जाय तो तेप तोखता आनी बरें चलता, ताचो खरो उपयोग, पूर्ण उपयोग, फायदो काडूंक मेळटा. आमकांय दोनी आसा, आमकांय कोणे रुचल्यात आनी ताका आमी देव म्हणटा. आनी ह्या देवानूय आमच्या संवसारांतलें जिवीत आनी मागीर तें सासनाक तोखपाचें आसा हें जिवीत रुचून आमकां दिताना हें जिवीत ह्या संवसाराच्या पयणार कशें चलचें तें सांगून मार्गदर्शन दिल्लें आसा. आमचो ओनर्स मॅन्युअल दिल्लो आसा. आपली खुशी आमच्या जिविताक संवसारांतल्या कितें तें आमकां सांगलेलें आसा. आनी जेन्ना ही देवाची खुशी आमी पाडून ताची येवजण आमच्या संवसाराच्या जिविताक आमी पाडून जियेली जाल्यार आमी ह्या संवसाराच्या पयणा वेळार सांडची ना, तुटची ना, मोडची ना. पूण ताच्या संबंदान म्हणगे देवाच्या संबंदान जियेतली हांव आनी ज्या जिविता खातीर ताणें आमकां रचला त्या जिविताक सर्गीच्या सालामती आमी पावतेल्या. पूण गरजेचें ताचें आयकूंक, ताची खुशी पाळूंक आनी ताचे येवजणे प्रमाणे ह्या संवसारांतलें पयण आमी करूंक. आयज आमी विशय विचून काडला,
मारिया आमकां सदांच आमच्या जिवितांत देवाची खुशी पाळूंक आपयता, जियोंक आपयता जशी ती आपल्या जिवितांत जियेली. आनी देखून देवाची खुशी म्हटल्यार वो देवाची खुशी करप कितें? मारियेन ती केली, जेजून ती केली, ताचो परिणाम कितें? हाचेर इल्लोसो नियाळ मारियेच्याच देखीन आमी करुया. पयले सुद्दां त्या देवाची खुशी जी ताणें आमकां उक्ती केला, जसो एक ओनर, एक प्रोड्युसर रोचणार वस्तूचो हो मॅन्युअल दिता, तातूंत इन्स्ट्रक्शन दिता कशे भाशेन ती वच वापरपाची, तशें देवान आपली खुशी आमकां उक्ती केल्ली आसा कशे भाशेन आमी आमचें जिवीत जियेवपाचें. देवाची खुशी करप म्हटल्यार कितें काय? देवाची खुशी करप म्हटल्यार न्हय म्हाका जाय तशें, पूण ताका जाय तशें, ताणें सांगलां तशें, ताणें येवजिलां त्या प्रमाणें म्हजें जिवीत जियेवप. न्हय देंवचार सांगता त्या प्रमाणें, न्हय संवसार शिकयता त्या प्रमाणें, पूण देव शिकयता त्या प्रमाणें म्हजें जिवीत ह्या संवसाराच्या पयणा वेळार हांवें जियेवप हाचो अर्थ जावन आसा देवाची खुशी करप. देवाची खुशी करप म्हटल्यार ताणें आमकां आपलें उतर दिलां तें बरे भाशेन आयकप, वाचप, आयकप, नियाळप आनी जिवितांत जियेवप. देवाची खुशी करप म्हटल्यार जेजूच्या पावलांनी ताच्या मार्गदर्शनान चलप. आनी जो कोणी असली देवाची खुशी करता म्हणजे असलें जिवीत देवाक जाय तसलें जियेता तो केदनांत सांगचो ना, तो दुबावेरेंत सर्गींच्या वैभवाक पावतलो जशी मारिया भाग्यवंत पावल्यात. मारियेन देवाची खुशी केली काय? आनी ही देवाची खुशी करूंक खंयच्यान तिका स्फूर्ती मेळ्ळी काय? देवाची खुशी आमकां खूंय खूंय मेळता. पयलींच देवान आपली खुशी आदाम हेवेक आमच्या पयल्या आवय बापायक उक्ती केली. देवान तांकां सांगलें आनी आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकांत मेळटा कितें तुमी करचें आनी कितें तुमी करचें न्हय हें देवान तांकां सांगलें. आनी जो मेरेन पर्यान आदाम आनी हे देवान सांगलोलें त्या प्रमाणें जेली खुशाल आसली, देवाच्या एकवटान आनंदान जेताली, कसलोच वावर ना, कसलीच पिडा ना, कसलीच दूख तांच्या जिवितांत नासली. पूण ज्या वेळार देवान करिनाका म्हटलेलें, देवान उक्ती केल्ली खुशी पाडूंक चुकली आनी देवान करिनाका म्हटलेलें तेंच केलें, तेन्ना तांणी तांच्या जिवितांतलें सगलें उगडायलें. पयले सुवाते देवान आमच्या आवय बापायक, पयल्या आवय बापायक आपली खुशी आनी तांचे वरवीं आमकां आपली खुशी उक्ती केल्ली. पूण तांणी ती मोडली तेन्ना मागीर देवान परत ही आपली खुशी प्रवाद्या वरवीं, मोयजेसा वरवीं 10 मांदामेंत दिल्यात. कितें करचें, कितें करचें न्हय, कसो देवाचो मोग करचो, कसो पेल्याचो मोग संवसाराच्या पयणा वेळार आमी करचो, कशे भाशेन देवाच्या आनी मनशाच्या संबंदान आमी जेवचें हें 10 मांदामेंतांत आमकां मेळटा. ती बीन देवाची खुशी. थंयसर देव आपली खुशी आमकां उक्ती करता. म्हणगे देवाची खुशी पाळप म्हणगे देवाचे हे 10 उपरदेस मांदामेंत जिवितांत पाळप. तोच देव मागीर न्हयच मोयजेसा वरवीं आमचे लागीं उलयता आनी आपली खुशी आमकां उक्ती करता प्रवाद्या वरवीं, दावीद पातशाया वरवीं. आयज जशें आमी ह्या पयल्या वाचपांत आयकल्ल्या भाग्यवंत मनशां वरवीं ताणें आपली खुशी आमकां उक्ती केल्या, तो आमचे लागीं उलयला. आनी सगले अदीक संपूर्णायेन देवान आपली खुशी आमचे सवे उक्ती केला. आपुणूच आमचे मदें मुनीस जावन येवन जेजून आपल्या बापाची खुशी, देवाची खुशी आमकां उक्ती केला. आपल्या पवित्र उतरांतल्यान, आपल्या जिवितांतल्या चालींतल्यान देव मनीस जावन आमचे मदें आयलो आनी मागीर ताणें आमकां शिकयलें कशे भाशेन आमी बापाक मानता तसलें जिवीत जियेवचें हें जेजून आमकां दाखयलां आनी तें पवित्र पुस्तकांत बरोवन दवरलेलें आसा. हीच देवाची खुशी. कितें आमी करचें आनी कितें करचें न्हय हें देवान आमच्या अंतस्करणाचेरूय बरयल्लें आसा. दर एका मनशाच्या
सगळीं आमी जाणा, सगळ्यांक आमकां अंतस्करण आसा. एवरी वन ऑफ अस हॅव अ कॉन्शियन्स. तातूंत आमी कितें बरें आनी कितें वायट तें आमी जाणाव, सगळीं जाणाव. आनीक सोरशेवटी देवाची खुशी आमकां उक्ती जाता पवित्र सभेच्या शिकवणेंतल्यान. पवित्र सभेचे फुडारी त्याच पवित्र आत्म्याच्या स्फुर्तेन देव कितें आपले पोरचे लागी रावता तें आमकां उक्तें करता. देवाची खुशी आमकां उक्ती जाता पवित्र सभेच्या शिकवणेंतल्यान पासून. पाप साहेब, बिस्म साहेब, पाद्री आपलें सांगिनात, पूण देव तांकां पवित्र आत्म्या वरवीं सुचयता, ते आपल्या पोरजेक चलोवन व्हरूंक तांकां सांगतात. अशे वेगवेगळे तरेन देव आमकां आपली खुशी उक्ती करता, आपलो ओनर्स मॅन्युअल आमकां दिता, आमचें जिवीत ताका मानता तसलें करचे खातीर. मारियेक आमी नमुणो घेवचे खातीर पळोवया, मारियेन आपल्या जिवितांत देवाची खुशी केली काय. दुबावेरेंत म्हज्या आख्ख्या जिवितांत हांवें कितल्या जाणांच्यो बायोग्राफी वाचल्यात, कितल्या जाणांचे जिविताचेर हांवें नियाळ केला, व्हडल्या व्हडल्या मनशांचेर आनी भाग्यवंतांचेर. पूण हांवें केन्नाच पळोवंक ना खंयच्याच मनशान इतली देवाची केला खुशी जितली मारियेन केला. सगळ्या वेळार एट ऑल टायम केन्नाच देवाचे खुशयेचेर आड वचूंक ना. सदांच देवाक जाय तें केलें, आपल्यो खुशी फाटी दवरल्यो, संवसाराच्यो वंडावण्यांकसून पयस रावली, पातोक पयस दवरलें, देंवचाराच्या ताळण्याचेर झुजली, आनी सदांच देवाक जाय तेंच केलें. आनी देखून अस्तुऱ्या मदें, सगळ्या अस्तुऱ्या मदें सुद्दां द ग्रेटस्ट रिवॉर्ड ऑफ हर्स इज बिकॉज शी डीड द वील ऑफ गॉड द मोस्ट. सगळ्याहून अदीक देवाची खुशी तिणें पाळली, देखून आयज ती स्वर्गा आनी संवसाराची राणी. आनी हें भाग कोणाकूच खंयच्याच मनशाक मेळचें ना. तिका देवान कुडी अत्म्यास स्वर्गार व्हेली, हें भाग कोणाकूच मेळचें ना. तिकाच फावो जाला, कित्याक तिणें संपूर्ण हायेन आपल्या देवाची खुशी पाळली. तिच्या जिवितांतल्यो कांय खुणां घेवया, प्रसंग घेवया, घडण्यो घेवया, जंय पळयता आमी तिणें कशे भाशेन देवाची खुशी केली. सगळ्यांनी आमी जाणा, जेन्ना बोडो गाब्रेल आयलो आनी देवाची खुशी तिका उक्ती केली, तूं देवाच्या पुताची आवय जावची आसा, आसाय तूं राजी, तिका पयलें सोजमूख कोटून जालें. पूण जेन्ना बोडव्यान तिका खळयलें आनी सोजमिकाय दिली, तेन्ना तिणें आपलें जिवीत ह्या देवाच्या खुशयेक उक्तें करून म्हटलें, हांव जावन आसा दोनयाची चाकून, जावं म्हजे सोवें ताचे खुशये परमोणें. म्हजी खुशी भायर दवरता, म्हाका आंकवार रावूंक जाय आसलें, म्हज्या आंकवारपण म्हाका सांबाळूंक जाय आसलें. आनी असलो संबंद हांवें आदी फुडेंच जुजे म्हज्या पोती जावचो आसलो ताकाय सांगलेलें, पूण देव म्हाका म्हणटा आतां हांवें ताच्या पुताची आवय जावंक जाय. हांव सदांच आयती ताका जाय तें करूंक. आय एम द हँडमेड ऑफ गॉड, लेट इट बी डन अन टू मी अकॉर्डींग टू हीज वील. म्हजे सवे ताचे खुशे प्रमाणे जावं दी, म्हजी खुशी फाटी दवरता. उपरांत जेन्ना जेजू जल्माक आयलो आनी बोडयान येवन तिच्या पोतयेक आनी तिंका तिका म्हटलें, हेरोद पातशाया भुरग्याक मारूंक सोदतात, वेगळे वेगळी तुमचो गांव सोडात, इजिप्ताच्या गांवांत पळून वचात. वय म्हटलें देवाक आनी थंयसर धावी धावी गेली देवाचे खुशयेक पाळो दिवचे खातीर. जेजू 12 वर्सांचो आसतना ती जेरुजाल्या पोरबेक गेल्ली, थंयसर जेजू सांडलो आनी सांडलो मागीर तो 3 दिसांनी मेवलो. तेन्ना मारियेन ताका विचारलें, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक गेलें, तूं कित्याक फाटीं रावलो, तूं नकोय आमी तुजो हुस्को काडटल्या म्हूण. आनी तेन्ना जेजून म्हटलें, तुमी नकोत, हांवें म्हज्या बापाची खुशी करूंक जाय. मारियेन एक जाप काडूंक ना, आपलो पूत देव तो देवाची खुशी करता, तो करता तें हांवें मानून घेवंक जाय, कित्याक ती बापाची खुशी ओग्गीच रावली, आपल्या काळजान बाळगून दवरली. जेन्ना जेजू कश्टवतालो, खुर्सा मुळी ती आसली, तेन्ना तिच्यान म्हणू येतालें, कित्याक म्हज्या पुताक हें मरण, कित्याक ताका इतलें कश्ट. कांयच म्हणना, कित्याक ती जाणा, जसो तिचो पूत जाणा आसलो, की हे कश्ट आनी हे मरण ताणें सोसूंकूच जाय, कित्याक ती बापाची खुशी आनी तातूंतल्यान देव बाप मनशा कुळाक सोडवण हाडचो आसा. तिका दुखलें, तिचो पूत तो तिच्या कुसव्यांतल्यान जल्माक आयिल्लो पूत तो तिच्या सांगातात तो रावलो, कितलें ताका दुखलें. खंयच्याच आवयक दुखोंक ना तितलें तिका दुखलें, पूण
ह्या दुखाच्या वेळार देवाचेर गुणगुणूंक ना, देवा तुवें अशें कित्याक केलें म्हणूंक ना, म्हटलें हांव जावन आसा तुजी चाकून, जा म्हजे म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. नुईच आपणें देवाची खुशी केली, नुईच आपल्या पुताची जेजूची खुशी केली, पूण ती दुसऱ्यांकूय करून तिणें शिकयलें. जेन्ना आमी पळयता त्या काना गांवांत त्या चाकरांक तेणें म्हटलें म्हजो पूत सांगता तें करात, ताची खुशी करात, तो सांगता तें करीत जाल्यार उदक आसा तो सोरो जातलो. हें अजाप घडटलें, म्हजो पूत सांगता तें करात, हांवूय तो सांगता तें करता, ताची आवय जावन पासून कित्याक तो देव, म्हजो पूत जाय तो, पूण तो देव. काय बरे भाशेन आख्या आपल्या जिवितांत मारीन देवाक जाय तें केलें, आनी देवाचे खुशे आड केन्नाच वचूंक ना, देखून एक पासून पातक तिच्या जिवितांत ना. तिचो पूत जेजूय बीण आमकां एक नमुणो, व्हडांतलो व्हडलो नमुणो, तिचे परस अदीक व्हडलो नमुणो हांव म्हणटलो. कित्याक जेजून सदांच आपल्या बापाची खुशी केली, हेब्रेवाच्या पुस्तकार आमकां मेळटा 10:9 हो श्लोकांत. जेन्ना बापान पळयलें मनशा कुळाक पातका वरवीं मरण आयला म्हणून, तेन्ना आपल्या पुताक ताणें म्हटलें फकत तुज्यान संवसारांत वचून तांचे खातीर मरून तांकां ह्या पातकाच्या रिणांतली सोडूं येतात, आसाय तूं राजी. आनी एब्रेवांक बरयतलो आमकां बरोवपी आमकां सांगता ह्या 9:10 जेजून म्हटलें हांव येतां बापा तुजी खुशी करूंक हांव येतां, आनी हें म्हणून आंकवार मरे वरवीं ह्या संवसारांत तो आयलो. जेजून बापाची खुशी पाडली. आनी आतांच हांवें म्हटलेलें तशें उपरांत जेन्ना 12 भुरगोच तो आसतना थंयसर जेरुजाल्या परबेक गेल्लो, थंयसर आपल्या आवय बापायक सांडून थंयसर तो देवाची खुशी त्या जाणारांक परगडटा, आनी आपल्या आवयक म्हणटा तूं नकळोय हांवें म्हज्या बापाची खुशी करूंक जाय म्हूण. जॉर्दन नदींतलो तो भायर सरलो स्नान घेवन, तेन्ना बापान असो ताळो बापाचो आयकूंक आयलो, हो म्हजो आपुरबायेचो पूत, ताचेर म्हजें दादूसपण आसा. कित्याक आपुरबायेचो? कित्याक म्हाका जाय तेंच तो करता. ताणें आपणा मानून घेतला म्हजी खुशी करूंक, म्हजें कार्य ह्या संवसारांत शार्ती पावूंक. आनी आयज ह्या बावतिजमाच्या संस्कारान ह्या बावतिजमांतल्यान तो हें सुरू करता, हो भौशीक वावर, सोडवणेचो वावर. देखून हांव दादोस जाता, म्हजी खुशी म्हजो पूत करता. देखून हो जेजू मागीर अरण्यांत गेलो, पवित्रत्म्यान ताका अरण्यांत व्हेलो, 40 थंयसर उपास करतना देंवचार येवन ताणें ताका 3 नाका नाडलो, 3 ताळणेन घातलो, म्हटलें हें सगलें सोड, तूं खुर्सार मरो नाकाय, तूं ह्या लोकां खातीर मरो नाकाय, तूं तुजें चीत, तुका हांव सगलें दितां, तुका हांव दोनी करतां, तुका सगलीं ग्रेस्तकाय करतां, म्हजे तुका पदवी दितां. तिनूय पाटी ताणें म्हटलें देवाचें उतर वापरून, म्हज्या बापाचे खुशयेचेर हांव आड वेचो ना, पयस सर सयताना म्हणजे सोचलो, तुजी खुशी देवाची खुशी न्हय, ती देवाचे खुशयेचेर आड, हांव आयलां म्हज्या बापाची खुशी करूंक, म्हाका कश्ट सोसूंक पडूं, म्हाका मरूंक पडूं, हांव तें करतलोच. वच देवाचो पूत जेजू, जस्मानीच्या मळ्यांत आपणाचेर येवचें आसा तें मरण नियाडून बापाक अशें मागणें करता, बापाची खुशी जाणा जावंक, बापा जाता जाल्यार ही काल्स म्हजे वेली पयस कर, पूण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं, म्हजी खुशी न्हय जशें मारीन म्हटलें म्हजी खुशी न्हय पूण तुजी खुशी जावं, आय एम युअर हँडमेड, तुजे खुशये प्रमाणे म्हजें सोवें जावं. तेंच तिच्या पुतान जेजून त्या जस्मानीच्या मळार म्हटलें, बापा म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं. आनी देखूनच दोगांकूय बापान उंच उबारली, जसो भाग्यून पावलो आमकां फिलिपकारान बरोवन म्हणटा, जेजून आपणाकूच बापा मुखार लानवीक खालतो केलो, ताची खुशी पाळचे खातीर तो एक सेवक चाकर जालो, देखून ताका बापान उंच उबारलो, आनी सगल्या नांवां परस उंचले नांव ताका दिलां, आनी आख्या संवसाराची पर्जा ताचो जय जयकार करून म्हणटा जेजू स्वामी, जेजू स्वामी, आपलो दोनी म्हूण आख्खी पर्जा ताका मानून घेता, कित्याक ताणें बापाची खुशी पाडली. मारियेक देवान उंच उबारली, स्वर्ग आनी संवसाराची राणी केली, कित्याक तिणें आपणाकूच देवाचे खुशे खातीर सदांच लानवीक खालती केली. मगळ भाव भयणीनो, आतां आमचें कितें? आमी त्या देवाचीं भुरगीं, आमकांय बीन ताणें मारिये भाशेन आनी जेजून आपणा भाशेन बापाची खुशी करूंक आपयल्यात, कित्याक तातूंत आमचो फायदो आसा. देंवचाराचें नुकसाण,
पूण देवचाराचे खुशेचेर आड वचप म्हळ्यार आमचें नुकसाण, सॉरी देवाचे खुशेचेर आड वचप आनी देंवचाराचें करप म्हळ्यार आमचें नुकसाण, देंवचाराचो फायदो. कोणाचे आमी आयकतल्या? देवाची खुशी आमी करीत जाल्यार खेरीत दोन ग्रेस्कायो आमकां फावो जातल्यो. त्यो म्हटल्यार पयली आमी मारिये भाशेन सदांच ह्या संवसाराच्या पयण्या वेळार देवाक एकवटलेली आसतले. हांव देव आमचे सोवे रावतलो, आमी देवा सोवे रावतले, जेन्ना ताची खुशी करतले, हांव ताका जाय तशें जियेतले. जशें बुड्या गाब्रेलान म्हटलें, नमान मारिये कृपेन बोलवले, सोमी देव तुजे सोवे आसा, सोमी देव तुजे सोवे आसा, कित्याक तुवेन बापाची खुशी केला. देखून देव तुजे सोवे रावता. जेजूनी जिवाच्या शुभवर्तमानान आमकां मेळटा तशें अशें म्हटलेलें आसा, जी कोण तुमी म्हज्या बापाचो आनी म्हजो मोग करतल्यात आनी म्हज्या बापाच्यो आज्ञा पाळटल्यात, म्हणजे आज्ञात आसा ती खुशी करून जियेतल्यात, तेन्ना हांव आनी म्हजो बाप येवन तुमचे सोवे रावतले. हांव सो एक व्हडांतलें व्हडलें देणें देवाची खुशी करतल्या मनशांक फावो जाता तें म्हटल्यार तीं देवाच्या संबंदान जियेतात. जशें आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, जेन्ना मारिया आनी ताची भावना ताका मेळूंक जेजूक मेळूंक आयली, जेजू एका कुडांत आसलो, गर्दी आसली, कोणे तरी येवन ताका सांगलें तुजी आवय आनी भावणां तुका मेळूंक सोदतात, तेन्ना जेजून कितें म्हटलें, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो बापूय, कोण म्हजी भाव भयण, जी कोण म्हज्या बापाची खुशी करता तींच आवयक आपल्या इसूल केलो काय, तिका सकला उडयली काय ना, तिका ओदीक वयर काडली, ती म्हजी आवय, न्हूयच तिणें म्हाका जल्म दिला सोयंबाचे वाटेन, पूण ती सोयंबा वर्ते नोदरेन भावार्थाच्या नोदरेन ती म्हजी आवय, कित्याक ती आनी हे म्हजे हांगासर आसलेले शिस्त जे म्हजे उतर आयकतात आनी बापाची खुशी पाळटात, ते की म्हाका ओदीक लागी, तांची सोयरी गोत म्हजे सव्या ओदीक व्हडली, हेंच म्हजे सवे आनी आमचे सवे घडटले, तुमचे सवे आनी म्हजे सवे. जेन्ना आमी देवाची खुशी पाळटल्या तेन्ना खरी जेजूची भाव भयण आमी जातल्या, तेन्ना खरी बापाची भुरगीं आमी जातल्या. हो संबंद म्हजे आमचे मदें देवा मदें ह्या संवसाराच्या पयणा वेळार मजबूत आसतलो, आनी देव आमच्यांत रावतलो, आनी देव आमच्यांत आसा जाल्यार सगळें गरज तें देव आमकां दितलो. द युनियन ऑफ गॉड एन्ड मॅन इज पॉसिबल वेन गॉड वेन मॅन डज द वील ऑफ गॉड इन द वे मदर मॅरी डीड जीजस डीड. दुसरो फायदो देवाची खुशी आमच्या जिवितांत करप म्हटल्यार जेजून सांगला त्या उतरा प्रमाणे, तुमी म्हाका सोमी सोमी म्हटलो म्हूण स्वर्गार पावतली म्हूण सजमो नाकात, फकत जी कोण म्हज्या बापाची खुशी करतली तीच स्वर्गार पावतली. सो द कंडीशन टू गो टू हॅवन इज टू डू द वील ऑफ गॉड हियर ऑन अर्थ. एक ओट आसा, एक गरजेचें स्वर्गार पावूंक ज्या जिविता खातीर आमकां देवान रचल्यात तें म्हटल्यार ह्या संवसारांत देवाची खुशी करूंक. आयज मारिया स्वर्गार आसा आनी वैभवान आसा कित्याक तिणें संवसारांत देवाची खुशी केली. आयज भाग्यवान स्वर्गार आसात कित्याक तांणी संवसारांत देवाची खुशी केली. सगल्या वेळार आपले मांदामेंत पाळले, प्रवाद्यांची शिकवण पाळली, पवित्र सभेची शिकवण पाळली, देवाचें उतर पाळलें, जेजूचें शिकवण पाळून तीं जेलीं, देखून आयज तीं स्वर्गार आसात. म्हाका आनी तुमकां स्वर्गीच्या जिविता खातीर रोचल्यात, पूण तें जोडून घेवंक ह्या संवसारांत आमी जेजूची बापाची पवित्रात्म्याची खुशी करूंक जाय. द सेकेंड बेनिफीट ऑफ डुईंग द वील ऑफ गॉड इज टू एटेन द ग्लोरी ऑफ हॅवन. स्वर्गार पावूंक तुमी म्हज्या बापाच्या खुशी करूंक जाय. एकूच वाट आसा आनी ती वाट हांव जावन आसा म्हणटा जेजू स्वर्गार पावूंक, आनी ती म्हटल्यार हांवें तुमकां दिला तें मार्गदर्शन तुमच्या जिवितांत पाळात. आनी देखून मोगाळ भाव दी भाव भयणीनो, आयज निमणो दीस नोवेनाचो, फाल्यां परब कोत्तेलें हांव, ह्या परबेक आमची तयारी करूंक आमी वावुरल्या जाल्यार आयज निर्णय घेवया. हांव सदांच मारियेचे देखीन जेजूचे देखीन भाग्यवंताचे देखीन देवाक जाय तें करतलो आनी ताच्या संबंदान जियेतलो ह्या संवसारांत, आनीक ताचो फळ कसो स्वर्गीचें जिवीत हांव जोडूंक सगले प्रयत्न करतलो. आनी देखून गरजेचें देवाक जाय तें करूंक आनी देंवचाराक सदांच ना म्हणोंक. आदाम हेवेन देंवचाराक ओय म्हटलें आनी सगलें ओगडायलें, मारियेन आनी जेजून बापाक ओय म्हटलें आनी आमकां परत जिवीत जिखून घेतलें आनी तांकांच वैभव आनी मान घेतलो. होच वैभव मान म्हाका आनी तुमकां मेळटलो जेन्ना न्हय देंवचाराचें पूण देवाचें, आमकां घोडलेल्या रोचलेल्या देवाचें, जाणें आमकां आपलो ओनर्स मॅन्युअल दिल्लो आसा तो वाचून
ताचें उतर पाळून ताची आज्ञा पाळून ताची खुशी पाळून जियेतलें तेन्ना आमचें जिवीत संवसारांतलें सोबीत सुंदर आनी लांबदीक जातलें आनी ताचो फळ दुबावेरेंत सासणाचें जिवीत आनी सुख आनी महिमा आमकां मेळटली ना जाल्यार आमी तें उगडायतले देवाची खुशी पाळिना जाल्यार तें आमी उगडायतले देखून एकूच आमचो उलो जावं दी जेन्ना आयज आमचे बापा आमी म्हणटले हांव तेन्ना तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजाऱ्या सामाऱ्या सोवें आमच्या समुदायेंत आमच्या वावराचे सुवातेर आमच्या समाजांत आनी ह्या कुंकुळेच्या गांवांत जावं दी पापा हें जावं दी आमचें मागणें ह्या वेळार उबी रावून कांय आमच्यो गरजो आमच्या बापा लागीं माग दवरुया उदीक करून ताची खुशी करची ताच्या येवजणे प्रमाणे जिवीत चलची कृपा आमकां ताचे कडल्यान मागुया आमच्या धर्मीक वडिलांनी आपले आध्यात्मीक जिवीत खेरीत देवाची रचना हे ओळखून घेऊन दिसपटी आपल्या जिविताचे अर्पण बापाक करूंक आनी पोरजेक तेंच करूंक शिकोवंक आदार दी म्हूण देवा लागी मागुया नावान बापा हे मागणे करता आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी अदीक करून आमच्या गोंयच्या सरकारान आमचें गोंयें देवाचें केरीत देणें म्हूण ओडखून घेवंक देवान दिल्ली सोबिताय सांबाळूंक आनी प्रितुमेचो परामोस करूंक जाणवायेन तांकां बोर म्हूण देवा लागीं मागुया जेजूच्या नावान बापा हे मागणे सबार आमची भाव भयणी आंकवार मारेक आमचे सोर्गींची आवयक मान दिनान तिका अपमान करतात तिचें सडवडींचे कार्या ओडखून घेनान असले मनशांची मनां उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया जेजूच्या नावान बापा नोवेनांची सेवा धर्मीक मांडावळ करतल्या बाटये बेंगले वाडो आडणे बाली माडी कोटो ह्या वाड्यांच्या वांगड्यांनी मारेच्या गुणांचेर नियाळ करूंक सेवेचो गूण आपणावूंक दुसऱ्यांच्या गरजांक पावूंक देवाचो आदार मागुया मगळ बापा तुजेच येवजणे प्रमाणे थारायल्ले आनीक येवजिल्ले जिवीत आमी जिवचे खातीर तुका मानतात तेंच मारिये आनी तुज्या पुताचे भाशेन करचे खातीर तुजी कृपा आनी आदार सर्गींचो आमकां मागून ह्यो गरजो तुजे मुखार दवरल्यात त्यो आमकां फावो कर उदीक आनी उदीक तुजी खुशी करूंक आमकां बोळ्ळी हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं उंडो आनी सोरो उंडो आनी सोरो जावन आसात जेजूच्या सोपोन मोगाची खुणा आनी जेजून स्थापलेल्या मिसाच्या बलिदानाची दाना ह्या दाना बरोबर आमकां जण एकल्याक आमच्या कुटुंबांक आनी समुदायांक बापाक उबारुया आनी जेजूच्या मासा रगताच्या जेवणांत वांटो घेवन आमचें जिवीत प्रितीसेवेचें एकवटाचें शांतीचें दुसऱ्याच्या उस्क्यान भरलेलें करूंक
आमचे हावेस या उंड्या सोऱ्याच्या दाना बरोबर बापाक उबारुया। मोच्या भवा पुणिनो हे मोचे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तसले जा म्हूण मागात। हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं। देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मुनी जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारीतान जल्म घेताना तिचे आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें। आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं, आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं। क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू, आमची काळजां बारुया, आमी सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया। आमी करू फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण वळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। भाग्यवंत आंकवार मारीक भक्तीन आमी आयज तिचो उगडास करता, आनी तिचे दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाकणटा। शेकांचे प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता, सर्ग मनशां थंय कितली अप्रमीत तुजी दयाळाय। तुजे लांदवीक चाकोरणेचेर काकळुतीन तुवें नदर घाली, आनी असो सोडवंडार मनशा कुळाचो तुजो अपूज जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो। ताचे उद्देशीन देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाकणटा सोर्गार। तांचे वाकणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता। सर्गेत
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर, तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत। आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची। तेच पोरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासनी करराचें हें रगत, पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या वांगडा साक करात। बाबार्थाचो कूड परगो चोया सोम्या जेजू आमी ओंडो काता, आमी एका सेमे पियेता, इतले पाटी तो वैभव वाले सो, आमी तुझे मरण पुरवठा। बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतां, आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणची काळज तुका समर्पितां। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजतां। आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां। सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर। फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय। पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणीची काकृत कर। तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर। आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव। आंकवार मारिये देवाचे माये सांगा ती भाग्यवन झुजे भाग्यवन धर्म दिता, आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्या जेजू धाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना। आमेन। आपले भाशेन आनी आपल्या आवय भाशेन देवाची खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान करप हें आमच्या देवा सोशी आसलेल्या संबंदाक गरजेचें आनी सुर्गींचें जिवीत जोडूंक गरजेचें म्हूण जाणा जावन जेजून आमकां बापा लागीं मागूंक शिकयलां, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जाव म्हूण। आयज तें मागणें करतना खऱ्यांनीच आमच्या जणेकल्याच्या जिवितांत आनी आमच्या संबंदान आसलेल्या भाव भयणाच्या जिवितांत आमी सदांच देवाची खुशी करूंक ताचो आदार आमकां मागुया। आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार, सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निबार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी। सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय। सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ। जो जियेता आनी राजवट चलयता आयज सासनाच्या सासनांक,
सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं, एकामेकाक मोगान शांती दिवया। देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर, देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर, देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे। ई देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती, बापाचीच खुशी पाळून मनीस जावन आमचे खातीर आयलो, आनी हीच बापाची खुशी पाळूंक आपल्या जिविताच्या उतरांनी कोडण्यांनी आनी चालीन ताणें आमकां शिकयला। ताका शिवूंक आनी ताचे भाशेन बापाची मारे भाशेन बापाची खुशी करून जिवंक आपयल्यात ती सगळीं आमी सुभागी। सोम्या तुमचे तर येवंक म्हाका पावना, चत्रानूच म्हाका भलायकी मेळटली। Thank you.
प्रार्थुया। कौन वाल्या बापा, बागियंत आंकवार मारेक आमी आयज मान दिताना। तुवें आमकां स्वर्गीच्या जेवणान दादोशी केलाय, देखून आमी संतोष भरीत जाल्यां। आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता। त्याच आंकवार मायेचे देख घेवन ओदी करून सदांच तिचे भाशेन तुका जाय तेंच करूंक, तुजी खुशी पाळूंक, तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी। हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी। आमीन। मातशें बसुया। फाल्यां आमी आमची परब संभ्रमतां व्हड्या दबाज्यान परबेसच्या समयार मिसां सकाळीं 5, 6, 7, 15, 8:30 आनी 10 फाल्यां आनी आयज सांजे दोनूय आमच्यो गेटी आमी उक्त्यो दवरतल्या। तुमी भितर सरूंक आनी भायर सरूंक, आमचे फाल्यांच्या दिसा पुलीस ट्रॅफीक आमकां आदार दितले, तांचेंय तुमी आयकोचें। जाता जाल्यार येताना बाजारांतल्यान भितर सरचें, भायर वेताना हांगा इस्कॉलाच्या गेटींतल्यान तुमी भायर सरचें, दुसऱ्यांक आडखोळ जायना जावं। सरकाराचे COVID-19 विशीं SOP स्टँडर्ड ऑपरेशन प्रोसिजर्स आसात, तांकां पाळो दिवन, म्हणजे सरकाराक पाळो दिवन, आनी पवित्र सभेची शिकवण आनी मार्गदर्शन मनान धरून, तशेंच समुदायाच्या आनी समाजाच्या भलायकेचें चिंतून हुस्को धरून आमी ह्या वर्साक परबे दिसाक सांजे, म्हणजे फाल्यां सांजे सायबिणीचो उमो आनी भजण करचें ना। इगरोज बंद आसतली, तुमी सगल्यांक कळोवचें, उदी करून आमचे हिंदू भाव भयणां आसात तांकां तुमी कळोवचें। फिरगोज गवळीक सभेची जमात जातली येता त्या आयताराक 6:30 कुमेवाच्या भुरग्यांक लागशिली तयारी सुरू जाता। फेब्रुवारीचे 3 दोर सांजे 4 to 5 सगल्या दिसांनी चुकय नासतना आवय बापायनी ह्या भुरग्यांक ह्या लागशिले तयारेक हाडचें म्हूण आमची विनंती। नोवेनाच्या दिसांनी गेल्ल्या शुक्रार पर्यान धर्मदान जमा जाला तें 1,05,080 रुपया। आयज ज्या वाड्यांनी ह्या मिसाची मांडावळ केल्या तांकां सगल्यांक म्हजे दिनवास। उबी रावया। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं। सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं। आमीन। वचून येयात देवाची खुशी करून, देवाच्या संबंदान ह्या संवसारांत जिवंक आनी सुर्गीचें राज जोडूंक। जेजूचेच शांतीन तुमकां धाडटा। Oh,